हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कसे आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो हांव बाल्कनीन बसला कारण लाईट न्ही आमची गेल्या. सो हांगा मातशे वारे मारता ताका लागून म्हटल्यार बाबूक घेवन हांगाच बसला आनी अबय खेळटा तो. न्ही रे, गरमी जाता न्ही? टी शर्ट बी सगळें सत्व काडला टी शर्टा. अबय चल खेळ चल. वारे मारता हांगा मातशे आनी कामां बी चालू आसा. जी नेबर घर आसा न्ही तर कामां चालू आसा नळ्याची बी. सो आवाज येता आसतलो तुमकां. आनी आमच्या हांगा शेजारी लग्न बी आसा 1 तारखेक लग्न आसा. फाल्यां हळद आनी कालू बी गेल्ले हांव. काल तेंचे रिच्युअल आसले सो आपोवपाक आयिल्ले ते. सो गेल्ले हांव. इफ सपोज म्हाका व्लॉग बी करपाक मेळ्ळो, शूट करपाक मेळ्ळो जाल्यार हांव करता. काल म्हाका म्हणटाली ती तुमचे व्लॉग्स बी पळयता म्हणून, बरे आसता बी म्हणून सांगताली म्हाका. सो बरें दिसलें आयकून. आनी काल हांवें शॉर्ट व्हिडिओ घातली न्ही सो तिका बी बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. सो तुमकां खूब खूब थँक्यू की तुमी इतको बरो रिस्पॉन्स दिलो म्हणून. असोच सपोर्ट आशिर्वाद आसूं न्ही. अशेंच म्हाका मोटिवेशन मेळटलें मागीर व्लॉग कंटिन्यू करपाक. आनी दोळे बारीक करता कारण वत लागता म्हाका. बाबू आतां न्हिदता आमचो रातभर. जालें न्ही तर 4-4 वरांनी असो उठ्ठालो आनी न्हिदूच जायनासली आमची. तेजी जायनासली करिशाची. तसो वयतालो तो कामाक. आतां डार्क सर्कल सुद्दां आयले आमकां. बट 2 दीस जाले आतां न्हिदता. सो म्हाका दिसता तेजी आतां स्लीप सायकल जी आसा ती डेवलप जाली दिसता. सो बरें दिसलें. अशेंच आतां कंटिन्यू उरो न्ही. आनी खूब जाणां म्हाका सांगतालीं की ताका मसाज बी कर, मागीर पोट भरून ताका खावेक बी म्हणून. बट हांव ताका खिचडी बी अशें दितालें प्लस ताका मसाज बी करतालें. तरी पूण तो न्हिदनासलो. सो जसो जसो आपलो टायम येता न्ही तेंचो तसो तसो ते मागीर मायलस्टोन अचीव जाता. सो टेन्शन बी घेवपाची गरज ना. आपोआप सगळें जाता. इवन तो न्हाणीतना खूब रडटालो बी. आतां रडना तो, आतां एन्जॉय करता तो. सो अशें आसा. दिसता आसतलें न्ही तुमकां माटो? हो पळया हांगासर माटो घातला. वयर सुद्दां घातला स्लॅपार सुद्दां. सो थंय वचपाचें हांव सांजचें. अश्यो लायटी बी घातल्या. हांगा लागींच आसा सो रोखडी पावता. किचनान आयलें हांव आतां. 12:30 जालीं. आतां म्हटल्यार जेवणाची मातशी तयारी करुया म्हटलें. आनी काल हांवें करिशाक न्ही चिकन हाडपाक लायिल्लें येतना. सो 1 किलो घेवन आयिल्लो तो. आय नो की गरमी आसा भरपूर बट स्टील म्हटलें क्रेविंग आयिल्लें म्हाका. सो म्हटलें करुया म्हटलें चिकन. सो चिली केल्ली हांवें चिकनाची आनी थोडे काडून घेतले आनी फ्राय करपाक दवरले मॅरिनेट बी करून. सो थोडे फ्राय केल्ले हांवें रातीच आनी बाकीचे जे उरले न्ही ते मागीर हांवें फ्रिजान दवरले. सो आतां भायर काडून दवरला आनी चिली बी भायर काडून दवरले. सो चिली आतां गरम करपाक जाय आनी चिकन जें आसा न्ही तें फ्राय करपाक जाय. सो दाखयता तुमकां चिली केल्या ती आनी फ्राय बी आतां करपाक जाय म्हाका. मॅरिनेशनूच आसा फक्त. दाखयता. ही पळया म्हाजी चिली जी हांवें काल केल्ली आनी हे पळय मॅरिनेशनाक दवरलें हांवें. फ्रिजान दवरलें न्ही हांवें सो आतां तें म्हाका दिसता उदक जालें ताका लागून. सो हें आतां फ्राय करपाक जाय आनी ही गरम करपाक जाय. करिशान न्ही आंबे बी हाडलेले काल. सो बरे पिक्के आसात. खावपाक पडटले रोखडे. हे पळया 4 आसा सद्या. आंबे पळोवन म्हाका याद जाली. म्हाका न्ही बरो कमेंट केल्लो प्राची प्रभून. तेणी म्हाका एडवायस दिल्ली, सजेशन दिल्लें की बाबू आंबे खायना न्ही म्हणून ताका प्युरी बी करून दी म्हणून, दूध बी घालून अशें. सो हांव ट्राय करून पळयता तो खाता जाल्यार. आनी तुका थँक्यू की तुवें म्हाका बरी एडवायस दिली म्हणून. 8:15 जाल्ली आसा आतां आनी हांव मातशें आतां रेडी जाला. म्हटलें लग्नाकार आगे वचोन येवया म्हटलें काकीगेर. सो मेहंदी बी घालता न्ही आयज. सो म्हटलें मेहंदी बी पळोवया म्हटलें. आनी इफ ब्रायड कम्फर्टेबल आसा जाल्यार म्हटलें मातशी व्हिडिओ घेवया मेहंदीची डिझायन बी तुमकां दाखोवपाक. सो आतां हांव थंय वयता. मातसो लेट जालो म्हाका भायर सरता म्हटलें. करीश येसर रावलेलें हांव. आतां तो आयलो म्हणून बेगीन आतां भायर सरलें. आनी फाटल्यान तुमकां दिसता आसतलें डेकोरेशन बी बरें केलां, लायटींग बी बरी घातल्या. सो बॅक कॅमेरा ओपन करून दाखयता तुमकां. हांगा सरल्यान दिसता. आनी आमी आमच्यो बी लायटी पेटयल्या. मातशें उजवाड बरो पडटा न्ही म्हणून. सो हें पळया बरें दिसता सामकें. लायटींग बी घालता की चड बरें दिसता. आनी आमच्यो बी लायटी पेटयल्या आमी. म्हटल्यार उजवाड बी पडपाक बरो म्हणून. सो आतां हांव थंय वयता. चालू आसा. कृष्णाव बी करता आमचो पॅकिंग. तो काम वाडयता दिसता. मेहंदी घालप चालू आसा. पळया बरी घातल्या. हे 3 घालपाक चालू आसा.
ही आमची ब्राईड. कोणी दिले आहे त्यो? आ दी म्हाका दी दी. कोणी दीदीन दिल्या? दीदी खंय रे? दीदी खंय? यो ब्रायडाची तोरण. वाव पळया खूप आसा पोना आसा. टेबल क्लॉथ बी आयली आमी आतां घरा. 11 जाली. हांव आनी बाबूच गेल्ली. आमी दोगांय गेल्ली आनी 11 म्हट जाली न्ही, लेट जालो म्हटलें. सो आयली आमी. तरी उरले फाटल्यान बी मेहंदी घालपाची. सो ती तुमकां दाखोवपाक मेळ्ळी ना म्हाका. फुडल्यान जी आशिल्ली घातल्या ती दाखयली हांवें, पांयाची दाखयल्या. सो पळया फाल्यां बी टायम मेळ्ळो न्ही जाल्यार मागीर दाखयता तुमकां. फाल्यां ते बिजी आसतले, हळद न्ही फाल्यां. आनी फाल्यां पळयता हांव केन्ना वचपाचें तें अजून हांवें ठरोवना. करीश इफ सपोज बेगीन आयलो सांजचो जाल्यार तेज्या वांगडा वयतली, जाल्यार मागीर सकाळीं वयतली आमी. आनी मम्मी बी येता म्हणटाली, सो मम्मी वांगडा वचपाची. पळया तो आतां कितें कसो तो आयकत तो फाटल्यान. बेगीन येतलो रे तूं? पळयता खंय तेजें तशेंच. मागीर बेगीन येता म्हणटा आनी मागीर येत ना तो. सो मागीर फोन करून विचारपाचें येता रे काय म्हणून. सो इफ सपोज तो पावना जाल्यार मागीर सकाळींच वयतली, जाल्यार मागीर सांजची. आतां ताका न्हीद येता, आतां रडत रावतलो म्हणून आयलें हांव. तेजें म्हाका सारकें खबर आहा शेड्यूल तेजो. आतां सामको पाड जाला तेजो शेड्यूल. सो अशे बारीक बारीक मुवमेंट्स हांवें कॅप्चर केल्या जशें म्हाका मेळ्ळें तशें करपाक. कारण अशी गडबडशी आसता न्ही लग्नाच्या घरा म्हटल्यार, ताका लागून. सो बाबू आतां रडपाक लागलो, ताका न्हिदेचो टायम जालो. सो आतां हांव म्हाजो व्लॉग हांगाच एंड करता. सो आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरू नाका. मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय, गूड नायट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग, बाय.